समेस्त गोंयकारांक परत एकदां हांव उलो मारता की ह्या फावटीचो इफी खूब बऱ्या पद्दतीत आमी ऑर्गनायज करपाचो थारायला. सगळे गोंयकार इफी पळोवपाक 20 तारखेचो आमी शिमग्याचो फ्लोट आनी कार्निवल हे दर वर्सा पळयता. बट ह्या फावटी आमी इफीचो फ्लोट आनी इफीचो कार्निवल, इफी फ्लोट कार्निवल आनी इफी फ्लोट शिमगो होय पळोवपा खातीर सगळे गोंयकार हे 20 तारखे दीस सांजच्या 3 वरांचेर तांच्यांनी फ्रॉम द ओल्ड सेक्रेटरेट टू द कला अकादमी ह्या कंप्लिटली रुटाचेर फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्या जाणांक एवेलेबल आसतलो पळोवपाक. ज्यांच्या खातीर पासीस आसा तांच्या खातीर फक्त सीट्स एवेलेबल आसतले. मोर दॅन 1500 सीट्स इज एवेलेबल. प्रेस मिडिया खातीर सेपरेटली सेक्शन्स एवेलेबल फॉर द प्रेस मिडिया. पब्लिका खातीर ज्यांच्या खातीर जाय तेंच्यांनी आपले पासीस कलेक्ट करून सीट ऑक्युपाय करचे. रेस्ट ऑल ज्यांच्या कडेन पासीस आसचे ना ताका दोशी सायडींतल्यान उबो रावपा खातीर एवेलेबल तांकां उबे रावपा खातीर मेळटलें. म्हणून हांव सगळ्या गोंयकारांक परत एकदां म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एंड एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांच्या वतीन सगळ्या जाणांक आमंत्रण दिता की तांच्यांनी 20 तारखे दीस ह्या नव्या पद्दतीत इफीचें इनॉग्रेशन पळोवपा खातीर तुमी सगळ्या जाणांनी येवचें. म्हणजे हांगासर सगळे गेस्ट ह्याच ओपन स्टेजीचेर तुमकां पळोवपाक मेळटलें. देव बरें करूं. एक विषय आसा सीएम की ओन कोंकणी फिल्माक हे मेळूं ना चड म्हणजे इंडियन पेनोरमाक स्थान मेळूं ना. सो एक फिल्म आसा ताचें नांव आसा आसेसा. इट्स अ शॉर्ट फिल्म. इट गॉट 2 awards in Toronto Film Festival. Now they are demanding that this film should be included in the Indian panorama. And that producer has written a letter to CM also, suggesting that if you can do something, please do. आमच्या लेवलाचेर जो प्रयत्न करपाक जाय डेफिनेटली आमी ताच्या खातीर प्रयत्न करतले. कोंकणीचो मोग आमकांय आसा आनी गोंयचो फिल्म एखादो इंडियन पेनोरमान वयचो हें आमकांय दिसता. ताच्या खातीर आमी जायते प्रयत्न करता. 100% आमी प्रयत्न करता. ट्राफिकाची चिंता तूं करूं नाका. आमचे SP ट्राफीक आनी बाकी पुलीस आसा ते सगळे जाण चिंता त्या ट्राफिकाची करतले. कांयच कंट्रोल करचो ना. शिमगो आनी कार्निवल हेजो क्रावड कंट्रोल करपाची पुलिसांक संवय आहा आनी ते पुलीस करतले. तुमकां परत एकदां सांगलां हांवें, तुमी ट्राफिकाची चिंता करूं नाका. म्हणजे प्रेस मिडियांतल्या सगळ्या फ्रेंडांनी बऱ्यापैकी इफी एन्जॉय करचें आनी इफी हे फावटी ओपन इफी तुमी जायत्या पद्दतीन जायत्या एंगलांनी फोटो घेवपाक जाय ती न्यूज करपाक आनी सगळ्या जाणांक ओपनली म्हणजे जे आमचे गेस्ट हिरोज हिरोईन प्रोड्युसर डायरेक्टर्स हांकां तुमकां इंटरव्यू घेवपाकूय बी दीस इज अ गुड ऑपॉर्च्युनिटी फॉर ऑल द मिडिया पर्सन्स. ऑफकोर्स आय थिंक द एल मुरुगनजी वील अनाउंस रिगार्डिंग दॅट. That will be later. You come to know that. समारोप 28 तारखेक आसतलो. आमी इफी चालू आसतना परत एकदां प्रेस घेवन आमी समारोपाचेर परत प्रेस दिता. बट समारोपाचो सेरेमनी हो आयनॉक्सान आसतलो. आपले सॉरी श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान आसतलो. तेंय सांगलें हांवें. PM 28 तारखे दिसाच येता आनी PMचो हांगासर आसा 3 ते 4:30 पर्यंत. ताच्या उपरांत PM 4:30 वचपाचो आसा. त्या खातीर समारोपाचो प्रोग्राम 5:30 सुरू जाता. तसोच 5:30 सुरू जातलो. समारोपाचो कार्यक्रम कांयच डिस्टर्ब जावचो ना आनी CMूय बी समारोपाच्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतलो. ओपन वेन्यू हांवें जे मिरामार आनी तुका हांगा सांगल्या पळय न्हू ते 3 जाग्याचेर ओपन वेन्यूज आसतले. सो ओके, थँक्यू.